भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी कोबार हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आबळे सोम्याची साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण आमी मागताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरिल्ल्या बावाडत्यां पासत मागणे शासनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सत मानता देवाक सर पदवेदरा बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो. अंकवार मरियेच्या जल्मालो. पोन्स पिलाताकाल ताणें कस सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निके पिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. सर्गार चडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे भोगसाणे कुडीचे जिवंतपण शासनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. संतोसाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मोरयेक बडवो कोबार दिता. देवान गब्रियल दुताक एके अंकवारी सरशीन धाडलो. तिचें नांव मोरी. ताणें तिका म्हळें, नामान कुरपेन भरलेले सरस्पर तुजे सवें आसा. पूण ही उतरां आयकून मोरी सगळीच गबारली. देवदूतान तिका म्हळें, भियेनाका, देवाची कृपा तुका मेळ्ळ्या. तूं गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. मोरयेन देवदूताक म्हळें, हें घडचें कशें? म्हाका दादल्या कडेन संबंद ना. देवदूतान म्हळें, पवित्र आत्मा तुजेर येतलो, देखून तो भुरगो भाग्यवंत आनी देवाचो पूत जातलो. कित्याक देवाच्यान जायना म्हणलेलें कांयच ना. आनी मोरयेन म्हळें, आबळे सरस्पराची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणें म्हजे थंय जावं. देव मनशा कुळाचो मोग करता. ह्या ताच्या मोगाच्या इतिहासांत तो एक नवो आरंभ करूंक अत्रेकता. पूण तो फकत एक आज्ञा दिना. बगार एका नव्या कराराचेर मोर मारचे खातीर तो एके तरणाटे स्त्रियेची कबलात विसारता. सैमाच्या पथकाविने तिचो गर्भ संभवलो देखून ती देवाचे कुशेक उक्त्या मनाची आनी कलत्या काळजाची जावन आसली. एका नेणत्या भुरग्याच्या उर्बेन ती जाप सोदता आनी ती तिका मेळटा. देवाचो पूत पाताक एक सोडून आम्हा मनशां मदलो एकलो जाता. मोरी शर्ताराहीत बावार्थाची उडी मारता आनी म्हणटा, तुज्या शब्दा प्रमाणें म्हजें थंय जावं. पवित्र आत्म्या सर्गींच्या बापाचे कुशेक आमची काळजां उक्ती करूंक आमकां शिकय. मोरये बरी सगळ्या काळजान वय म्हणूंक आमकां धैर्य दी. युवा जनांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी जेजूचे सुवार्थेक तांची काळजां उक्ती कर. आम्हा सोमेस्तांक बापा सरशीन व्हरून पावोवचे वाटेन चलय. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये
आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशेंच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्त आत्म्याक चडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. मोरी दरवड्यान दोंगरी प्रदेशाक गेली. ती जाकारियाच्या घरांत भितर सरली आनी तिणें एलिझाबेथीक नमन केलें. एलिझाबेथीन मोरयेचें नमन आयकतच तिच्या कुसव्यांत आशिल्ल्या बाळकान उडी मारली. एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हळें, स्त्रियां मदें तूं सुभागी आनी सुभागी तुज्या कुसव्याचें फळ. सर्वेस्परान सांगलां तें सतमानलेली तूं सुभागी. आनी मोरयेन म्हळें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराची वडवीक गायता. म्हजो जीव देवा म्हज्या तारोकातय संतोसता. आपले साकरणीचे ल्हानविकायेचेर ताणें आपली दिश्ट घाली. आतांच्यान सगळ्यो संतती म्हाका सुभागी म्हणटल्यो. पवित्र ताचें नांव. गर्व्यांक ताणें सकला देंवयल्यात आनी खालत्यांक उंच उबारल्यात. देवाच्या पुतान मोरयेच्या कुसव्यांत कूड घेतल्या उपरांत त्या अगणित देण्या विशीं संतोसून तिणें आपल्याच घरा रावूं येते. पूण आपल्या संबंदिणीक स्नानदातर जुआंवचे आवयक मजत करचे खातीर ती दरवड्यान भायर सरून वेता. जल्मूंक नातलेलीं दोगां बाळकां भेटतात. दोगी आवयो एकामेका वेंगतात. मोरी क्रिस्ताक वावयता. सोडवणदार दुबळ्या धाकट्यांक लागीं आसतलो म्हूण आपल्या दिनवासनेच्या गितांत पुर्वीच कळीत करता. जेजू तूं आमचे मदें आसाय. जल्मा येवचे आदीं वाडत आसल्या हर एका जिवाक तूं जिवीत, संतोष आनी राखण दिताय. आपल्या अस्तित्वाच्या पयले घडयेतावन हर एक व्यक्ती देवाचे भुरगें आनी तुजो भाव म्हूण वळखून घेवंक आमकां आदार दी. मोरयेतें आसलेलो सेवेचो मनोभाव आमकां दी आनी आपल्या भुरग्याच्या जल्माची वाट पळोवन आशिल्ल्या आवयांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजो आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस्त आत्म्याक चड कर तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर बेतलेमान जेजू जल्मता. मोरयेन आपल्या प्रथम जनीत पुताक जल्म दिलो. तिणें ताका फाळयांनी गुटलायलो आनी खवणेंत दवरलो कित्याक चत्रान तांकां जागो नासलो. त्या प्रदेशांत गवळी आसले. सरस्परसो दूत तांकां दिश्टी पडलो आनी सरस्परसो प्रकाश तांचे भोंवतणी फंकलो आनी ते भियान तरतरले. देवदूतान तांकां म्हळें, भियेनाकात कित्याक व्हडा संतोशाची खबर हांव तुमकां घेवन आयलां आनी हो संतोश सगळे परजेक मेळटलो. आज दाविदाच्या शहरान तुमकां एक सोडवंदर जल्मला तोच क्रिस्त सोमी आनी ही तुमकां एक कुणा. पाळयांनी गुटलायल्लो आनी खवणेंत दवरलो एक बाळक तुमकां मेळटलो. सर्व पदवेदार देवा बापाचो एकलोच जनीत पूत मनीस जावन जल्मलो. ओंकार मरये उदेशी ताणें जल्म घेतलो. तो पदवेदार राय कसो येना. राजधानी वा राजभवन तो विंसिना. रावोंक ताका जागो मेळना. छत्रांत लेगून ताका तो मेळना. ताच्यान आजून उलोवंक जायना. तरी पूण तो बापाचे जिवे उतार ताच्या दयाळ मोगाची दिसती रुजवात. देव एक बाळक जाला. कोणायच्यान ताका भियोंक जायना. तो आपयता तो पयलो लोक दुबळे गवळी. आमच्या संवसाराक तो बापाचो व्हरतो संतोश. सर्गेंच्या बापा, गरदार नातलेल्या झुजा आनी विघ्ना वरवीं निराश्रीत जाल्लेल्या हजारांच्या हजार लोकांक हे राती छत्रांत जागो ना. आपल्या मनशापणाच्या गौरवाक फावो न्हय तसले परिस्थितींत
जायतीं भुरगीं ह्या संवसारांत जल्मतात. आपले दुर्बळकायेंत जेजू तांचे थंय वस्ती करता. बेतलेमाच्या शांतींत तांकां स्वागत करूंक आमकां वाट दाखय. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचे पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये, कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्त आत्म्याक चड कन्न तुजी काकुळतेची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर, मोरी बाळोक जेजूक तेंपलांत भेटयता. तांच्या शुद्धीकरणाचे दीस आयले तेन्ना तांणी बाळकाक सर्वेस्पराक समर्पूंचे खातीर जेरुसलेमाक हाडलो. सिम्याव नांवाचो एक नितीवंत आनी भक्तिवंत मनीस थंयसर आसलो. पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तो देव मंदिराक आयलो. आवय बापायन जेजूक भितर हाडलो तेन्ना सिम्यावन ताका आपल्या हातांनी घेतलो आनी देवाची स्तुती करून ताणें म्हळें, सर्वेस्परा, तुज्या सेवकाक आतां शांतीन वचूंक दी, कित्याक म्हज्या दोळ्यांनी हांवें सोडवण देखली. आनी ताणें मोरयेक म्हळें, हो बाळोक विरोधपणाची खुणा जातलो आनी एक तलवार तुजें काळीज वित्तली.
प्रथम जनिताच्या शुद्धीकरणाविशीं धर्मशास्त्रान दिल्लो आदेश भाग्यवंत कुटुंब पाळता. जेजूक, मोरयेक आनी जुजेक उतरप्रायेची सिम्यांव आनी विधव अन्ना स्वागत करतात. दोगांय इस्रायेलाच्या भावार्थान जियेतली आनी अत्रेगान क्रिस्ताची वाट पळोवन आसली. जेजू सडवणदार म्हणून सिम्यांव वळखून घेता. तो देवाची स्तुती करता आनी जेजूचेर आनी ताच्या आवयचेर येवचें आसा त्या कश्टा विशीं प्रवाद करून सांगता. पयलेच घडयेतावन मोरी आपल्या पुताच्या सडवण्याच्या कामांत भागीदार जाता. भाग्यवंत जुजे, जशें सिम्यांवन क्रिस्ताक पळोवचो बरवसो सांडूंक ना, तशें आतांय उतरप्रायेच्या समेस्तांक जेजूक रूप पळोवंक गरज आसा तो थीर भावार्थ मागोवन दी. अंतरलेल्या आपल्या पती खातीर रुदान करतल्या स्त्रियांक अन्ना परी सोम्या समोर बुजवण मेळो. आमेन. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजो, आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्त आत्म्याक चड कर, तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर, सुकुल्लो भुरगो जेजू तेंपलांत मेळटा. भुरगो जेजू जेरुजलेमांत पाटी रावलो.
ताच्या आवय बापायक हें कळीत नासलें. तो तांकां मेळना जाताच ताका सोदीत ती परतून जेरुजलेमाक गेली. 3 दिसां उपरांत तो तांकां जेरुजलेमांत मेळ्ळो. शास्त्रां मदें बसून तो तांचें आयकतलो आनी तांकां सवालां घालतलो. ताच्या आवयन ताका म्हळें, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? कंतिश्ट चिंतिश्ट जावन तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदतलें. आनी ताणें तांकां म्हळें, म्हज्या बापाच्या घरा हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नेना आसल्यात गी. पूण ताची उतरां तांकां समजलीं नात. तांचे सवेन तो नजरेताक फाटीं आयलो आनी तांकां काळजावन रावलो. आनी तो जानवायेन आनी कुरपेन देवा आनी मनशां मुखार वाडत वेतालो. एक तरणाटो कसो वाडच्याक जेजू एक म्हत्वाचें पावल करता. आपल्या बापाक काळजावन तो हें करता. एक कुटाम परिपक्वताय जोडीत आसलेल्या ह्या घडयेंत एक संदेश तशें कुरपा आटापून आसा. ताची आवय बापूय सांडलेल्या आपल्या पुता पासत कंत आनी हुस्को उसारतात, पूण सांगातास ताका व्हड गौरवान लेखतात. पुताची जाप मोरयेच्या गिन्याना बायली तरी तिणें घडलेलें सगळें आपल्या काळजांत सांबाळून दवरलें. मोरये, कुटुंबाचे माते, आमच्या कश्टी जिवितांत आमी एकामेका समजून घेवंक सुकता. हर एक व्यक्तीची विशिश्टताय मानान लेखूंक आनी आमकां समजनांत त्या घडितांनी देवाक पळोवंक आमकां आदार दी. तुज्या नांवान आपल्या भुरग्यांची जबाबदारी घेवन आसलेल्या सर आवय बापायंक उजवाड दी. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचे पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनातिकार, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनातिकार, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनातिकार, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनातिकार, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनातिकार, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनातिकार, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनातिकार, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनातिकार,
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशेंच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्त आत्म्याक चड करून तुजी काकुळतेची अदीक गरज आसल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आणि या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकोतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकोतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकोतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळत आमची कर. शांतिसिम त्रिंदादी एकाच देवा काकुळत आमची कर. भाग्यवंती मोरये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती औंकारीचे औंकारी आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. बोव नितळी माये आम्हा पासत विनंती कर. गत नातले माये आम्हा पासत विनंती कर. आपूट माये आम्हा पासत विनंती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासत विनंती कर. विचित्र माये आम्हा पासत विनंती कर. सुबोधनी माये आम्हा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासत विनंती कर. सोडवंदाराचे माये आम्हा पासत विनंती कर. बोशनी औंकारी आम्हा पासत विनंती कर. माना पात्र औंकारी आम्हा पासत विनंती कर. परगटोंक फावो जाल्ले औंकारी आम्हा पासत विनंती कर. पदवेदार औंकारी आम्हा पासत विनंती कर. दयाळी औंकारी आम्हा पासत विनंती कर. विश्वासी औंकारी आम्हा पासत विनंती कर. नीतीच्या आरशा आम्हा पासत विनंती कर. जानवायाच्या सिंहासना आम्हा पासत विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासत विनंती कर. आत्मिक फलंगना आम्हा पासत विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगना आम्हा पासत विनंती कर. भक्तीच्या अपारेमेत फलंगना आम्हा पासत विनंती कर. गुप्त गुलोबा आम्हा पासत विनंती कर. दाविदाच्या बुर्जा आम्हा पासत विनंती कर. दाड्याच्या बुर्जा आम्हा पासत विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासत विनंती कर. सोल्ल्याच्या आर्का आम्हा पासत विनंती कर. सर्गींच्या दरवट्या आम्हा पासत विनंती कर. पंत्याबराच्या नेकेत्रा आम्हा पासत विनंती कर.
पिडेस्तांचे भलायके आमा पासोत विनातीक पातक्यांच्या आश्रया आमा पासोत विनातीक दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासोत विनातीक क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासोत विनातीक बडव्यांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक पात्रियार्कांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक प्रवादींचे रान्ये आमा पासोत विनातीक आपोस्तलांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक मार्तिरांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक औंकारीचे रान्ये आमा पासोत विनातीक सोमेस्त भक्तांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक सैंबाच्या कातावीन गर्भे संभवले रान्ये आमा पासोत विनातीक सर्गीन घेतले रान्ये आमा पासोत विनातीक भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये आमा पासोत विनातीक कुटुंबाचे रान्ये आमा पासोत विनातीक समाधानाचे रान्ये आमा पासोत विनातीक देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले बोगोस आमकां येसू मिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले दयेन आयक आमकां येसू मिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले काकोत आमची कार तुझे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनंत बरीत आनी सदैवी आंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनातेकार क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासणाच्या बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भाग्यवंत आंकवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परात्ताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. नित्यादार मायेच्या मानाक मागणें. ये नित्यादाराचे माये पळय म्हाका तुज्या पांयां लागीं म्हाका निर्भागी पातक्याक तुजी कुमोक हांव मागतां तुजेर हांव पात येतां. ये काकुळतीचे माये म्हजी बिरमत पाव तुका पातक्यांचो आसरो आनी बरवसो म्हूण समेस्त उलो मारतात तर जा तूं म्हजो आसरो आनी बरवसो. जेजू क्रिस्ताच्या मोगा पासत म्हाका तूं पाव तुजो शाश्वत चाकर जावन हांव म्हाकाच तुका समर्पितां. तूं म्हाका निर्भागी पातक्याक हात दिवन सांबाळून धर. देवान ताच्या काकुळतीन तुजेर म्हाका दिल्ल्या पातयेणे खातीर हांव ताका हरसितां आनी अर्गां दितां. आनी ही पातयेणी म्हज्या सासणाच्या साल्वासावांची जामेनी म्हूण हांव लेखतां. फाटल्या जिणयेंत तुजो आदार सोदिनातले खातीर कितले फावटी हांव पाडाव जाला. तुज्या आदारान हांव जैत व्हरतलो म्हूण जाणा. तुजी ससाय हांव सोदीन जाल्यार तूं म्हाका कुमोक करतलोय म्हणलें खंडीत. पूण पातकांत पडच्या समयार हांव तुका उला मारिना जायन आनी असो म्हजो आत्मो हांव वगडान पावा म्हूण म्हाका भेन दिसता. देखून ही एक कृपा हांव तुजे लागीं मागतां आनी म्हाका कळटा त्या प्रमाणे आनी तांगता त्या प्रमाणे तुज्या लागीं हांव ती परात्तां. देंवसार म्हाका नाडटना सदांच हांवें तुज्या लागीं धांवून येवंक आनी म्हणोंक ये मोरये म्हाका पाव. नित्यादाराचे माये म्हज्या देवाक हांवें सांडोवंक केदींच म्हाका निर्मेनाका. आमेन. मोगाळी माये देव आपल्या उतरान कितें करूंक शकता तें सर्व तूं तुज्या मागण्यान करूंक शकताय. केदें व्हडलें भाग तुजे मोरये आनी कितली श्रेश्ठ तूं सर्गा आनी संवसारार. त्या देखून आमी व्हडा संतोशान मोगान आनी पातयेनेन तुज्या पांयां तळात धांवून येतां. तुका सरपडून नमान करतां. तुज्या पांयांचो उमो घेतां आनी तुजे लागीं पोरातून मागतां. दया कर्न जेजू कडेन विनंती कर्न
आमच्या पातकांचें बॉक्साने जोडून दी आनी आमच्या कुडयात्म्याक भलायकी लाभय. जेजूची सेवा करूंक आनी सर मनशा कुळाक तुजे मुखांत्र जेजू सरशेन आपोवन हाडूंक आमकां तूं वाट दाखय. आनी जेजूची शुभ वार्ता प्रगट करचें उत्तीम हातेर आमकां कर. अवकारी मरये, देवाचे माये आनी आमचे माये, सगळें आमचें जिवीत सोम्या जेजूक ओपून दिवच्या इराद्यान तुज्या कातावीन काळजाक आमकां आमी समर्पितांव. तुजे मुखांत्र आमी जेजू क्रिस्ता थंय पावतेल्यांव आनी ताचे मुखांत्र तशेंच ताचे सांगाता सर्गींच्या बापाच्या गोपांत आसरो घेतेल्यांव. आमी भावार्थाच्या उजवाडान चलतल्यांव आनी जेजूस जावन आसा देवा बापान पाठयल्लो सोडवंदार म्हूण संवसार वळखून घेवंक आमचे हर एक प्रयत्न करतल्यांव. ताचे सांगाता पृथ्वीच्या पंतान पोंद ताचो मोग आनी साल्वासांव कळीत करूंक आमी आशेतांव. तुज्या कातावीन काळजाच्या आश्र्याकाल जेजू सांगाता एक पर्जा जावन आमी जियेतल्यांव आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणाचे साक्षी जातेल्यांव. सासणीक आराधन, स्तुती आनी होगळा फावो जाल्ल्या पवित्र त्रिंदादीच्या महिमे खातीर ताचे मुखांत्र देवा बापा सरशीन आमी वचून पावतेल्यांव. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. मणिपुरांतली अशांती थंयतो नपयस जावं दी आनी सोम्याची शांती महिमा रास करून दी म्हण आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. या अमोलीक मागण्यांत सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भावा भयणींच्या तेसावां खातीर आमी मागया. सर्वेस्पर देव तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वादा वतून दी आनी तशेंच तांच्या घरांत संतोष समाधान तो फावो करून दी. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. बोडव्या संगी करया नामान माहिती आमच्या तारोकाची, लागी सर्यांतीच्या मोगान वाढती आमकां बरवशाची. बोडव्या संगी करया नामान माहिती आमच्या तारोकाची, लागी सर्यांतीच्या मोगान वाढती आमकां बरवशाची. केदे वर्ते बाग मोरयेचे प्रसूत जावचे आपल्या देवा.
आवय तरी आमकां रावचे सरबेसांच्याक देख दिवन सोपच्या बोडव्या संगी कर्या नामान माहिती आमच्या तारोकाची लागी सर्यांतीच्या मोगान वाडती आमकां बरवशाची पलंगणात्मिक सुगंधाचे मोर्ते रायाक प्रत्वे काडचे दैविक फळ दिवचे विचिसरते पाताक भस्मोंक जळते आकटे बोडव्या संगी कर्या नामान माहिती आमच्या तारोकाची लागी सर्यांतीच्या मोगान वाडती आमकां बरवशाची गुलाब सोबीत कांट्या मदलो शीतल सन स्वादीक अमृत कळंक तिचे थंय ना कसलो रसना भितर विसनारुन्ना बोडव्या संगी कर्या नामान माहिती आमच्या तारोकाची लागी सर्यांतीच्या मोगान वाडती आमकां बरवशाची बोडव्या संगी कर्या नामान माहिती आमच्या तारोकाची लागी सर्यांतीच्या मोगान वाडती आमकां बरवशाची मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.